villages of Velsao-Pale-Issorcim, along with General Secretary of Goenchea Raponkarancho Ekvott, Olencio Simoes, met with Town Planner of the TCP Department in Mormugao Taluka to bring to his notice the illegal clearance given to the Saldanha Developers for a 140-room hotel project that was given by the TCP Department as per the 2006 CRZ. Speaking to Don Bosco Channel, Simoes said that the Goa Coastal Zone Management Authority and Environment Clearance granted by Ministry of Environment was issued in 2006, which has a validity period of only 5 years. Still, even after the expiry of the approvals, the TCP has issued a fresh technical clearance in 2017, which is a clear violation of the law. He also said that the project site includes sand dunes and water bodies and is therefore in violation of CRZ-1 regulations. He also demanded that a TCP minister intervenes in this matter and revokes the technical clearance immediately and takes action on the concerned officer for this major fraud. Again, Saldanha developer, TCP technical clearance dila as per 2006 CRZ and EC approval. 2006 achi approval je asa teka 5 varshachi validity asta. Ti expire zala. Expire jaun TCP ne approval dila. त्या भायर एक्झिस्टींग रस्तो जो आसा 4 मिटर आसा. इट इज मँडेटरी एज पर टी सी पी रूल दॅट द रोड हॅज टू बी 10 मिटर्स. पूण हो आयज मेजर फ्रॉड जाल्लो आसा टी सी पी डिपार्टमेंटान. आमी येयल्या डिपार्टमेंटाक सांगपाक की तुमी ताबडतोब एक्शन घे, नाल्यार आमी लिगल एक्शन घेतले. आनी आमी मागता टी सी पी मिनिस्टराक, हो पळय जो मेजर फ्रॉड जाल्लो आसा, हुएव्हर इज इन्वॉल्व्ड इन दीस फ्रॉड शूड बी बुक्ड ऑर सस्पेंडेड. कित्याक हें पळय बारीक लोकांचें कितें करपाक जाय तुमी करना, आनी हें थोडो मेजर स्कॅम जालेलो आसतना तुमी ओगी रावता म्हणल्यार दीस इज नॉट एप्रुवल. वी कॅनॉट एप्रूव इट. गांवचो लोक ओपोज आसा, पंचायतीन एक्शन घेतलेलो आसा, सीआरझेडान एक्शन घेतलेलो आसा. नाव वी आर वेटींग फॉर टी सी पी टू टेक एक्शन. आनी ते रोडार एक पाट हॉटेल येयले म्हणटकच तेंची गाडी रश जातल्यो, आनी आमकां ती मूव जावपाक आमची गाडी आमकां भितर येवपाक भायर सरपाक प्रोब्लेम जातलें. कित्याक तो एंट्रन्साक रोड 3 मिटर रोड आहा, आनी हॉटेलाको आहा तो 5 मिटर रोड आहा. हे रोडाचेर इतल्यो गाडयो, इतल्यो लोक, आनी आमकां येडे बेडे ते सगळे बीची आतां आयात हॉटेल तिंगा तें हॉटेल येयलां आनी तें आमकां येडे मूव जावपाक दिनाय. तिंग सेक्युरिटी दवरताय आनी तिंग आमकां नॅट बॅट यूज करून दिनाय. ते नॅट घाल जाल्यार तिंगा काड म्हूण आमकां धांवडायताय. अशें करून ते आमकां त्रास करताय. ताका लागून हें हॉटेल येयलें जाल्यार आमकां जायत लोकांक त्रास, सगळ्यांक फिशरमॅनाक त्रास जातले आनी गांवच्याकूय त्रास जातले. कित्याक आतां कालांगूट चोयल्यार सारके क्रावडेड एरिया जाले. ते भाशेन हिंग हॉटेल येयलीं जाल्यार सगळे क्रावडेड जातले आनी जायतो आनी हॉटेल येवपा आसा तिंगा हें स्टार्ट जालें जाल्यार. ताका लागून आमगे निशेध हेजे हॉटेलाचे. ब्युरो रिपोर्ट, डॉन बॉस्को चॅनल.